आमचा तुझ्या विधी देण्या सोम्या किते पाठी आम्ही मोगान तुझ्या सोम्या आमका तुवे पुसा राखलाय दये तुझ्या काळजा मोनान आमका तुवे एकवट आयला भगवान क्रिस्ता जेजूच्या भक्तीन उर्बेन तुका ना वाडता सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता दिनये आमच्या तुझ्या विधी देण्या सोम्या हे पाठी आम्ही बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचं एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो आमच्या जिवितांत आमकां रसल्या देवान दिल्लें भोव वर्तें देणें सोमी जेजू ख्रिस्त. सोमी जेजू ख्रिस्त देवाचो पूत देवाचो शब्द आमकां आत्मीक खाण जावनी लाबता. सोमी जेजू ख्रिस्त देवाचो पूत मनीस जावन आमचे मदीं जियेल्लो कुडसार मेल्लो पुनर्जीवन जाल्लो कुंभारांत येवकरिस्ताच्या त्या सक्रामेंतांत खाण जावन लाबचें आनी एक देवान दिल्लें भोव वर्तें देणें. येवकरिस्ताच्या सक्रामेंता बवारी आसिसाच्या भगवान क्लारान तिचें सगळें जिवीत मांडून हाडलें. त्या येवकरिस्ताच्या सक्रामेंताक तिणे वेंगलो. सोम्या जेजू ख्रिस्ताकस तिणें संपूर्णयेन वेंगुल्लो देखून तिणें तिचें जिवीत संपूर्ण जावन सर्वस्व जावन सोम्या जेजू ख्रिस्ताक समर्पिलें. सकड तिणें त्याग केलें. तिची आस्तबदीक तिची सोभाय तिची ग्रेस्तकाय सकड त्याग करन सक्रिफीस करन सोम्या जेजूच्या पांयांथळा सदांच रावन ती जियेली. आज आमी हांगासर ह्या एडोरेशन मॉनेस्ट्रींत आसच्या सिस्टरां संगी सक्रामेंताक आराधन करन ह्या मिसाच्या बलिदानान भागीदार जावन पाटीं घरा वेता आसतना खंडीत रित्या हातांनी आमी वेचें नांव सोम्या जेजू ख्रिस्ताक आमच्या काळजांत आमी वर्तेल्यांव आमच्या सगळ्या व्यक्तित्वांत आमी वर्तेल्यांव त्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची सकत भळ आमकां लाबतलें. देवाची कृपा देवाचे आशिर्वादी आमचे संगी आसतले. ह्या एका बरवशान परत आमी हांगासर ह्या मिसाचें बलिदान फावो त्या माफान भेटोवंक देवाक अर्घ आनी स्तुती आराधन करूंक जाय जाल्ली कृपा मागया. आमची सर्व पदकां उगडासाक हाडन दूख धरन ताचें बक्षणें मागया. हांव पातकी देवाक आनी तुमकां भावा भयणीन उजकून ह्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसोत म्हगेव सुद्दां समकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीन जगतेर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं
आणि आमची पदकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. सर्गींच्या बापा भगवन तुमिंगान आपले शिकोणेन आणि उर्बेन तुझे पवी सभेक भोव मोलादीक आधार दिलो आणि तिचे सेवे खातीर आपली मठवाशी संस्था घडून हाडली. तुझ्या सताच्या ह्या श्रेष्ठ परगटणाऱ्याचे विनवणेन आमच्याय काळजांनी भावार्थाच्या सताचो मोग वाडाई आणि त्या सताचो उजवाड हेरांक पावोंक आमकां उर्बेवंत कर. हे आम्ही मागतां तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवी. आमेन. सांत पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. मोगाळ भावा, देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची जर्ती करूंक येवचो आसा त्या क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी तांच्या रयाळ अधिकारींची आण घाल. हांव तुका ताकी दितां देवाचो शब्द गाजय. सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामांत मग्न जा. सोर सस्निकायेन तांकां बेश्टावन तिदवन आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. मनीस खरे शिकवणेक उगोचो काळ येतलो तो व्हड आपणाच्या वडण्यांक लग दोन कान खुशी करतल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. सताक आपले कान ते बरे करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले. पूण तूं सर संगतींनी जागृत राव. कश्टां मोदें सस्निकाय दाखय. सुवार्था गजंक वावून वावूर. तुझे मणियारपण चलय. देवाचे उतार हे उतर तुझे सोमिया जीवी तुजवाडायता. उतर तुझे करता दैवीक तुझे
आपले भुर्जेची भेट करूं कायदा वोडे प्रवारी आमचे मदे उठला देव आपले भुर्जेची भेट करूं कायदा सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या तो वळो जेजू म्हणा लागलो हांव बरो गवळी बरो गवळी बोकऱ्या बसत आपलो जीव दिता पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्ही आनी बोकरे ताचे स्वंत न्ही देखून सुणेवागाट येता तें पळयतस तो बोकऱ्यांक सोडता आनी फोळण धांवता सुणेवागाट बोकऱ्यांक धरन दुस्पटायता कामाक रावलोलो फळता कित्याक तो सांबाळसो मनीस बोकऱ्यांची ताका चिंता ना हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात म्हज्या बोकऱ्यां बसत हांव म्हजो जीव सोदिता ह्या हिणान नातले हेर बोकरे म्हाका आसात तांकांय हांवें लागीं हाडी जई तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एक सहिंड जातलो आनी एक गवळी देवाचें उतार हें वाकणें तुका ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ताते म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो आमी सर्वांनी एकाना एका सन्निवेशार गवळ्यांक आनी बोकऱ्यांक खंडीत पळयला कांय ना तर चित्रदुर्गा अशें चित्रदुर्गा कोप्पा रायचूर अशें विविध जिल्ल्यांनी आनी आमच्या दक्षिण कन्नड जिल्ल्यांनी हे ल्हानशा मट्टार हिणांचे पोसाप आमी पळयलां आनी आमकां सर्वांक कळीत आसा की ते कशे खंयच्या रितीर ते ताची खबरदारी आनी जबाबदारी घेतात आनी बऱ्या रितीन तसो पोस करतात आनी हें सकट आमकां कळीत आसा पूण जे कितें आमी हांगा पळयता हे लगभग 2000 वर्सां पयलें इज्रायल राष्ट्र वा जेरुजलेम वा जेजू रावलेल्या त्या सुवातेर जर आमी त्या कालाची आदली ती परिगत जर आमच्या गमनाक हाडली तर बरो गवळी आनी शेळी ह्याका अपुट्ट उदाहरणाक ह्या मेलफांगतेक ह्या दाखल्याक कसली विशेषता आसली म्हळ्यार सगळो पवित्र पुस्तकच हाका साक्ष जावन आसा ताकाच एजेकियल प्रावादी येरेमिया प्रावादी अशे विविध प्रावादी आनी किर्तनांनी तशेंच नव्या सोल्यांती बऱ्या गवळ्याक विविध उले आसात बरो गवळी म्हळ्यार कितें आमकां कळीत आसा ताच्यो शेळयो कितें म्हणलें जेजू आमकां सविस्तार रितीन सांगता त्या कालाक जर आमी दिश्ट आयली तर दोन तराचे गवळी आनी दोन तराचे हिंड आसले पयल्यान पयलें पयलो हिंड स्वताचो आपणासो आनी दुसरो हिंड गवळी जावन हांवें खबरदारी घेवचो म्हळ्यार एका गांवांत 3-4 हिंड आसले आनी तांकां पळण खाण घेवंक एकलो अशें दोन रितीचे हिंड आनी दोन रितीचे गवळी आमच्या जिवितांत आमी हे ल्हानसो हो एक दाखलो आमी तुलन करी येता तशेंच जिविताक वर्तें लिसांव शिकयता हर एकलो आमी हांगा आसले गवळी जावन आसा
आनी हर एक हंगा सरसले शेलियो जान आसा आमी शेलियो गवळी जावच्याक आनी आमी गवळी कित्याक एक शेळी जावन आमच्या बोऱ्या गोळ्या जावन शिकच्याक. एका फिरगजेंत एक याजाक गवळी, एका कुटुंबांत एक आवय एक बापय गवळी, एका देशांत एका समाजेंत एक फुडारी गवळी. आनी एकलो कश्टांत आसतना ताजी कुमो करतलो गवळी. वय मोगाच्या न्हू हर एका परिगतींत आनी परिस्थितींत आमी दुसऱ्यांचे गवळी आनी तशेंच आमी थोडे पावटी शेळयो. तर आज आमी पळोवंक आसा आमी कसलें करूंक आसा. एक गवळी जावन आमी कितें घरी येता आनी एक शेळी जावन कितें घरी येता, तीन तीन वट्ट स संगती आमच्या जिणये. पयल्यान पयलें गवळी जावन, एक गवळी जावन तीन संगती गरजेच्यो. पयलें शेळी कितें गरजेंत आसा म्हणलें शेळयेन उसारलेल्या भायर आमी जाणा जावचें, उतरांच्या उलोवण्या भायर आमी जाणा जावचें. हाका भोव बरें उदाहरण एका आवयचें. जेन्ना एक भुरगें रडता भुरग्याची हर एक रडणें कळीत आसा आवय कितें गे म्हणून. जेन्ना एक वरां रडटना दुदाक रडता, दोन वरां रडल्यार मुतोंक रडता, तीन वरां रडल्यार पाळणें दोलोंक रडता, अशें विविध रितीन आवय वासोवंक शकता. भुरगें उलयना आवाज मात्र. तशेंच एक प्रायवंत मस्त कश्ट जाता ताका पळोवन काणकोणचो व्यक्ती मोगाचो पूत या दू जाल्यार खंयच्या संदर्भा कितें गरज आसा तें कंडी जावन सविस्तार रितीन ताका कळीत आसा. एक गवळी जतन करपी हर एकलो व्यक्ती आमी एका ना एका रितीन हेरांची जतन करतां. आमची मोगाची हांगासर आसात, आज आमची फ्रेंड्स आमच्या संगात आसात, आमच्या कुशीन बसोन आसात. उतरांनी उसरूंक तांकां साध्य ना, तरी थोड्यो संगती आमकां कळीत आसात. आमी गवळी जावी येता वय उलोवण्या भायर आमी कशें कुमो करी येता तें जावन आसा. पयल प्रथम जावन एका गोळ्याचें काम. दुसरें सुण्या वाकटा तावन शेळयांक राखोन व्हरचें. मोगाच्या न्हू आर्विली कुटुंबां तशेंच आर्विली समाज हाका बद्द विरोध. आमच्या भुरग्यांक आनी आमच्या युवा जाणांक आमी सुण्या वाकटांतावन राखचे वरणी पा सड सुण्या वाकटांच्या हातांत दिवचें दिसोन येता. म्हाका तें जाय म्हाका हें जाय सकाळी दिलें तो मोग म्हणून भुरगीं चिंतात आनी तो मोग म्हणून आमी चिंतांव. पूण आमचो मोग आसल्या एका ह्या पुताक ह्या दुवेक होगडावंक पावता. बायक विसारलें म्हणून बायक दिलें आनी पूत 186 वचून एक्सिडेंट जावन मेलो. सुण्या वाकटाच्या हातांत आमच्या दुवेक आनी पुताक आमी दिता विविध सन्निवेशार. विविध संगती मागतात, विविध संगती ग्रासूंक तयार आसात आनी तसल्या संगतींक भौशा आमी दिताना आमी जबाबदारी काण घेतां गी या ना गी म्हणलें भौशा तितकेशे चिंतून पळोवंक आसा. आज फाटी येताना हो जावं दिन याड. तिसरें आमी सांबाळाचे मनीस न्ही, आमी आमच्या पेल्यातय आमकां जबाबदारी आसा. आमकां जबाबदारी आसा. एक बरें येणारो असो म्हणटा जेजून आमचे लागीं येवन तूं कोण म्हणून विचारल्यार तूं कितें म्हणून जाप दिताय आनी तो जाप दिता.
अशें म्हणा नाका हांव तुजें प्रतिरूप. तितलें प्रतिरूप जावंक आमी वयर पावना. पूण आमची जावप कितें जावंक जाय, हांव जावन आसा या हांव जावंक आशेता तुजो आरसो. हांव कोण म्हणून हांव नेणा सोमिया, पूण हांव जावंक आशेता तुजो आरसो. वयमगाच्यानो आय वॉन्ट टू बी द मिरर. आमी साबार पोटी आमच्या हातांत असल्यो जबाबदाऱ्यो सांबाळाक असल्या मनशां बरी करता. म्हजो पेलो पाडवाट धरल्या म्हज्या शेजारचें भुरगें म्हाका कळीत आसा बऱ्या वाटेन ना म्हणून कित्याक तांकां सांगचें, हांवें कित्याक म्हजो हात उलपावचो. असलें घडता. तशेंच पिरगजेंती साबार पोटी आमी तोंड ना भिजें पडटा, उलोवंक जायना, संगती हात मिरवतात, असलें बे आमकां दसता. पूण जर आमी अशें करता भोवशा सांबाळाच्या मनशां बरी आमी करता, आमच्या हातान दिल्ली जबाबदारी. एक ल्हानशें भुरगें जर हांगा आसा, पाल्याचो गवळी तें भुरगें जावन आसा, उडास आमी दवरचें. शेळयो जावन तीन संगती आमी कितें करी येता. पयल्यान पयलें गवळ्याचो ताळो आयकोवचें. जिणेंत साबार अवकाश आमकां मेळटात गवळ्याचो ताळो आयकूंक. एक अवकाश आळे हांगासर तुमी आसात, ताळो आयकूंक, ताची उतरां आयकूंक, ताचो ताळो आयकूंक, ताचें ध्यान करूंक, तो कितें सांगता आयकूंक. आमकां कळीत आसा जें कितें गवळी आमकां सांगता तो आमकां सरोवाक आपोवंक पुरो, विशेवाक आपोवंक पुरो, बरें समजोंक आपोवंक पुरो, बसोंक अवकाश करून दिवंक पुरो, सुणेवा घाट आसा तें वसनाका पुता म्हूण सांगूंक पुरो, मोगान आमकां आशेवंक पुरो, ह्या बरो सोरो आमकां दिवचो तो गवळी ताचो ताळो आमी आयकूंक आसा. दुसरें, आमच्या गवळ्याचो सॅक्रिफीस गमानान दवरचो. म्हज्या शेळयां खातीर हांव म्हजो जीव दिता म्हणटा म्हणटा गवळी. आनी हांवें म्हज्या प्रवचनान सांगलें, आमी आमच्या सकुद्द मनशां खातीर जीव दिवंक तयार ना. हांगा एकलो आसा आमचो देव, साबार जाणां बरें येणार आनी ताका पिसो म्हणून वलायला. क्रिस्तांवांचो देव पिसो गे, कित्या म्हळ्यार तासो दळ भार सांडून ह्या मनशां खातीर असले कितलीशीं मनशां ताणें रशियेत, असले कितल्योश्यो सृश्टी ताणें परत हाडयेत. पूण तें सर करनासतना ह्या रचलेल्या रचने खातीर, रचलेल्या सृश्टे खातीर ताच्या मोगान बरोवन वो पिसो देव तो दळभार सांडून हांगा येवन आमचे बरी मनीस जावन मोरोन आनी तें मासांनी रगत आमकां दिवन वय मोगाच्या न्हू तसलो देव आमचो, तसलो गवळी आमचो. आनी ताचे खातीर येरेमिया प्रवाद्यान म्हणलेलें, हांव दितां तुमकां गवळी, म्हळ्यार आमी जावन आसा हर एकलो गवळी. हांव दितां तुमकां गवळी, असलो सॅक्रिफीस आमच्या देवाचो आमच्या गमनान दवरचो. आनी तिसरें, एक हिंड. हें बारीक कश्टांचें, एक हिंड जावंक बारीक कश्टांचें. आमकां एक जोमो जावंक आपोवना आज, आमकां रास पडोवंक आपोवना, आमकां येवन तामासो पळोवन फाटी वचोंक आपोवना. आमकां एक हिंड जावंक गवळ्यान आदेश दिला. हिंड जो एकामेकाच्या वेंगेंत आमकां कळीत आसा बकरे कशें एक एक जावन इंडिविज्युअल जावन आमी पेंटेन चलोवन वचून गेल्ले बरी वसना. एकामेकाची उब तांकां जाय, ताका सांगता सांगता आपटून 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 येतात. तो जावन आसा हिंड मोगाचो, तो जावन आसा मोग. एकलो बोब घालून सुरू केल्यार उरलो बोब घालता, शीप मेंटालिटी म्हणटा आमी. तसली मेंटालिटी जिणेंत दवरची नाका, पूण आध्यात्मीक संगतीनी इल्लीशी तसली उब आमकां गरजेची आसा. आज आमकां
हेरांची ऊब किते हेरांची काळजावडी किते ते कळीतना ते कळीतना. आणि बहुशा आज वरती देख सांजू आमच्या या पवित्र वाचपा मुखांत आमकां मेळटा. पाटीं घरा वेताना थोड्यो संती मोतींत घालूंक आनी खुणसोवंक सांतुमिंगाची परब आमी आज संभ्रमतां. सांतुमिंग सांफ्रास्कासो म्हणजे आसिसीच्या सांफ्रास्कासो समकालीन व्यक्ती बरी जिणी तो जियेल्लो. ताणें तशीच आध्यात्मीक जिणी आनी ती जिणी भोव दुबळी कांयन ताणें करसिल्ली. आनी सांफ्रास्कासो भोव आप्त इश्ट तो जावन आसुल्लो. एक डॉमिनिकन डॉमिनिकन म्हणटा आमी डॉमिनिकन सान डॉमिनीक या दोमींग आमी कोंकणीन म्हणचे. आनी आज आमी साबार पळयता ताच्या फाटल्यान साबार काणयो आसात. कापुचीन पाद्रेबांनी थोडे फावटी कोंत न्हेसचें तुमी पळयलां जावंक पुरो. तें कोंत आमकां ताणें दिल्ली ताणें दिल्लें बेसांव ताचें गिफ्ट तें आमकां. आनी ताका गिफ्ट जावन आमच्या सांफ्रास्कान खोडदांव दिल्लें. तितले मोगाळ इश्ट ते जावन आसले. आनी असल्या इश्टाक हातीन ते वाडले. आनी सांग क्लारा तांची भयण मोगाळ भयण क्रिस्ता ती वाडली. तिणें तिच्या हिणांचो बरो पोस केलो. मोगान जतनायेन तांकां सांबाळलें. दुबळीकायेन तरी संतोशान तृप्तेन ती वाडली. तर आज तिस्स देख आमी पाटवेताना काणगोव्या हिंडासो आमी मोग करया. आमकां दिल्ली आमच्या तब्यान दिल्ली आमच्या हिंडाक जतनायेन सांबाळल्या क्रिस्तासो आरसो जावचे प्रयत्न आमी करया. म्हज्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक निमेमी आमच्याने केपूसभेच्या देवाक सरेस्वर म्हणून घेवन. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा बगेवन दुमिंगाचे विनतीन आमची देणी आनी मागणी दयाळपणान मानून घे. आनी क्रिस्ती भावात राखतात आनी परगडतात तांकां ह्या बलिदानाच्या बळान उर्बेवंत आनी दैरादीक कर तुज्या पुता जिजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां बारुया. आमी सर्वेस्परातय उबरता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासूया. वयशामी करूं पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. बागेवन दुमिंगाच्या तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमक तुजी पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता.
ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. हांव जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंकेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण दोतस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक करारचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वरावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटया, जेजू मेलो जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या घेतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हांव आनी हो जिवितासो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. हांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या बी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. हांव सर्वेश्वरा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा आनी लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या जागी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्या ती आमच्या भावां भयणींची काकूळ कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ळ्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान झुजेतीचो निश्कळपती भगवान दरंदुता आनी सर कळी तुका मनवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजू बरो गवळी आमकां राखता आनी सांबाळटा. ताच्या उलयाक पाळो दिवन ताच्या सुत्रांनी आमी सांगता भक्तीपणान मागया.
आमच्या बापा सृगींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजे खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे भेर सुकलेल्या मुखशिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त खाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अत्रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार ककृतीन सर्व पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रसभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटांत सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट सलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो माया मोगान आमी एकामेकां शांती पठोवया देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूतक देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूतक देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी
प्रार्थुया बो मोगाळ बापा बगे वंदू मिंगचे परजळी जिणये पसो तुका दिन वासून ह्या सर्गींच्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. ह्या जेवणावरी पवित्र सभेन तुझी करी भक्ती वाढाई तुझ्या दीप्तिवन प्रसंगराची शिकवण घेऊन तिचे ख्रिस्ती जीवी सुधारत वसो आणि ताचे देखीन आणि मागणे आणि जेजूचे आवयसो करो मोग करो. जेजूच्या मोगांत आम्ही सदां जियोंक फावो ख्रिस्त आमच्या सम्या वरवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पुत्र आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन. वसून यात ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमका धाडता देवाचे ओडोका. आज रतीर सोलोन वेल्लो याजक फ्राद जेसन जॉयल लोबो आमच्या सेवक पत्राचो तो संपादक जावन आसा. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पुवी तत्मेचे नावी आमेन.